प्रेज द लॉर्ड. बापाक जावं महिमा, पुताक जावं महिमा आनी पवित्र आत्म्याक जावं महिमा, मान, पदवी, रजवडकी ससनाच्या ससनाक आमेन. ल्हानपणांतावनच म्हाका देवाची भिरांत एक आसली, म्हळ्यार आवय बापायनी म्हाका बऱ्या देव भिरांतीन वाडयलां. आमी ते एक जण भुरगे, मदलो म्हजो सरला. पूण त्या देव भिरांतेक, त्या देवाच्या वळखेक भावार्थाची बुन्याद घाल्ली फादर जेरी मुखांतर. आनी जेन्ना हांव हांगासर आयिल्लो, पयलें म्हजी बायल एक मात्र धाडतालो आनी म्हळ्यार परगांवांत आसलो. 2019 आतां आयिल्लो तेन्ना बायल येताली आनी सासूमाई येताली. पण तांच्या निमती म्हाका एक वाट उक्ती जाली. आनी वय मेन हांव हांगा येवंक कारण एक आसा, भुरग्याचे देण्या खातीर. वय भुरग्याच्या देण्या खातीर हांव हांगासर येवन पावल्लो. पयलें बायल येताली आनी बायल एक पाद्र्याबांनी एक दीस सांगलें आसा, घोव खंय हांव तुजो म्हणून. आनी तो म्हणलो तो आंगडीन आसा, म्हाका म्हजें शॉप आसा मोडबिद्री. आनी ताका भुरग्याचे नाका गे, ताका भुरगें नाका गे, ताका येवस आपूण हाड म्हळें. तशेंच येवन म्हज्या कडेन येवन पाद्र्याबान सांगलें, पाद्र्याबांनी बायलेन म्हज्या कडेन येवन सांगलें. आनी तें आयकून हांव आसलो आनी वगत रावलो. पण 3 हप्त्या उपरांत कलिंगी देवाचो एक ताळो आयकलो. म्हाका आंगडीचे शर्टार व्हडलें आनी हांगासर येवन बसलो. आनी त्या दिसता न्हू आज पर्यंत 2019 आतां न्हू एक देवाची उर्बा, एक आशा म्हणली बगली. ह्या देवाक हांवें जाणा जाय जे कोण हो देव. वय हांवें इगर्जेंत आयकल्ल्या बरी हांगासर ना. वय फियरलेस विथ पॅशन विथ कन्विक्शन म्हणटात. पाद्र्याब हांगासर दिता, इतलेंत काण्ण दिता. पूण हांव कित्याक हें नेणा म्हणून हें म्हाका भोगप त्या दीस भोगलें. आनी त्या दिसतावन आज पर्यंत हांव त्या भावार्थांत घट्ट जावन, जशें एक याजक असलो एक याजक आसा म्हणून म्हाका भारी एक तांचे थंय अभिमान. कित्याक असले याजक भारी उणें. कित्याक देवाचें उतर असलें बरेंत सांगचें. तुका भें दिसल्यार तुवें उठून धांवल्यार धांव तूं खंय वचून धांवतलो. एक दीस तुवें पडोवंक आसा, तुवें पाटी परतून येवंकूच आसा. देखून उपदेशक अध्याय 12 आनी वळ 1 सांगता न्ही गी, तरणाटपणाचो तुज्या तरणाटपणार दिंबी मोड. तुजें संद्रेम काळो म्हळ्यार संद्रेम उदेन येवच्या आदी, सूर्य बुडच्या आदी तुज्या रचना रसो उगडास कर. हें म्हाका भारी उतर लागलें. आनी त्या दिसतान आज पर्यंत हांव ह्या देवाच्या म्हळ्यार आजारपणांत आयिल्लो आनी आज आनी मुखारय आसतलो. आनी त्या दीस जेन्ना ह्या देवाच्या भुरग्या विशयान म्हाका हांव आयिल्लो त्या भुरग्याच्या देण्या पासत. पूण एक बगल्लें गी म्हाका देवान एक भितर कोशेडतान म्हाका जागे जालें. पयलो तूं देवाचो भुरगो जाल्या, तुका भुरगें दिवच्या पयलें तूं देवाचो भुरगो जा. वो ह्या देवाक जाणा जाय. वय ताणें धर्म घडोवं ना, क्रिस्तांव म्हणलें नांव मात्र पडलां ताका. पूण पयलें जुवांव सोंजला ते 1 आनी 14 सांगता, पयलें देवाची 12 न्ही, देवा जेजूचें नांव स्विकार केल्ल्यांक देवाची भुरगीं जावचें हक्क ताणें दिलें. हें मात्र ह्या पवित्र पुस्तकान दिलां. तुका खंयचोय जात गात भेदभाव कसलोच ना. आनी ह्या जणवाय जेन्ना ओडोली ताचो उल्लेख केलो, ही कितली गूण ताची जणवाय, कितली आगाध ताची जणवाय म्हणली. वय त्याच देवाक जेन्ना हांव जाणा जालो, ताका आनीक लागीं सरलो. ही कंतली कंत बेजाराय म्हाका ना. कित्याक ह्या पवित्र पुस्तकांत पयलो तूं देवाचो भुरगो जाय, जे पयलें तुका ती देवाची भिरांत उपजा जाय. मागीरचें सगळें तो देव अर्येक दिता. पळय 4 उदाहरणां हांव काडटां. अब्राम, इजाक, जाकोब आनी एल्काना. हे 4 देवाच्या योजनांत आसात. ह्या 4 जाणांक भुरगीं नात. अब्रामाक पळया 75 वर्सां प्रायर भासयता, पूण दिता तो 100 वर्सां प्रायर. तशेंच इजाकी तशेंच मागोवन काण घेता. तशेंच जाकोबाची बायल राहेलाकी पळय जेन्ना तो कुसवो ओपन करता, तुजो कुसवो बंद केला जाल्यार हांवें कितें करूं म्हूण सांगता जाकोब. पूण जाल्यार जेन्ना तो कुसवो ओपन करता, तो दिता बेस्ट ऑफ द बेस्ट भुरगें जुजे. आनी जेन्ना एल्काना की जेन्ना ताकाय तोय तितू जाप दिता, तुजो कुसवो बंद केला जाल्यार हांवें कितें करूं. पूण जेन्ना देवान ताचें मागणें आयकलें, ताका सामुएल दिलो. आनी ह्या देवाच्या कुशेक जेन्ना आमी आड वेता, ह्या कसलेंय आमी आमच्या मना पसंद प्रमाणे करता, केन्नाय वायटच घडता. जेन्ना पळय देवाच्या कुशेक ताणें कल्तीमान घालून ना, बायलेचें उतर आयकलो. आनी कोण अब्राम पळय जल्मलो, कोण इश्मायल. पळय राहेल जाकोबाची बायल जेन्ना ती त्या चाकर्णी कडेन न्हिदें आनी म्हाका भुरगें कर म्हणलो, आनी ताका जल्मलो कोण भुरगो
दान दान म्हळ्यार पळय ते दानाच्या कुळी विशयान आमकां मागीर हांगा उगडापणाच्या अध्याय 7 कोणना पळय ते अरे की 12 कुळये भितर रिगल्यात पूण ती एक कुळी भितर रिगोना. जशें एक जेजू सांगता तो एक शीस ताका उलटो रावलो कोण जुदास, तशेंच ही दानाची कुळी एक त्या इस्रायल कुळयेक एक दीस तें उलटें रावन तें सगळें घडोवंक आसा. हय त्या सुद्दां पूण जेन्ना देव दिता तो परफेक्टच दिता आनी जर तर तो दिना तर दिना. तशें देखून हांवें ह्या उतराक हांवें खालती मान घालो. देखून हांव ह्या सेवेंत आसा. ह्या सेवेंत आसून हांव देवाक मानवून म्हाका तो भुरगीं दितालो तें ताका आनी ताका कांय संबंद ना. हांव त्या देवाच्या भुरग्याचे देणें दिल्यारय देवाक महिमा दितलो आनी तो दिना जाल्यारय ताका महिमा दितलो. कित्याक ते भुरगीं ह्या संवसारान येवच्या आदींच त्या भुरग्याचे A to Z तो जाणा म्हणटा. वय जाणें ताची काळजां घडयल्ली हें बतमर किर्तना सांगलां तो तांचें सगळें जाणा म्हणटा. देखून ती भुरगीं येवनी ती भुरगीं देवातय ना जाल्यार आतां हांवें बेजार करनाकात. जेन्ना हांगासर येतात थोडी समर्पण करतात आनी फाटीं प्रत्येक संवसाराकच येतात. ती भुरगीं खंय आसात हांगा. आतां IVF करतात भुरगीं जायशें करतात. देव तुज्या योजना केद्दाळय तो आड पांय घालना. तो केन्नाय तुका दिता. पळया जेन्ना IVF करून भुरग्याचें देणें जोडून घेता ती खुशी मनशाची. ताणें तो ताजो स्वास दिता पूण त्या भुरग्याक मागीर कालें घडलें जाल्यार तुवें सगळें तुजें वगडावन तुवें परत त्या देवाच अशीन येवंक आसा. ही सगळी गुंड योजना आसा. तो जेन्ना दिता तर बरेंच दिता. जर तर तो देव दिना तर आमी ते सोंसणीकायेन राखूंक आसा आनी अरियेकी आमी पाळूंक आसा. ताजें उतरच मात्र ताका ताज्या भिरांतीन आमी चलोवंक आसा म्हणलें. ही वर्ती जणवाय हांवें ह्या जाग्यार देवाच्या उतरा मुखांतर जोडुल्ली. देखून हांव देवाक केन्नाय अर्घां दिता आनी ताजी स्तुती करता. कित्याक ह्या देवाची वळख जाल्लीच म्हजी एक वर्तें बागच म्हूण सांगयत ह्या संवसारार. कित्याक ह्या देवाची वळख नासतना कितले जाण अंतरले, कितलीं जाण मरण पावली. पूण ह्या देवाक वळखून ह्या देवा सांगता अखेर पर्यंत आसलेलो तोच मोग शांती कृपा दया म्हणली ती जी ग्लोरी ती ताणें आदामाक दिल्ली ती सोडून ताका गेली. पळयात आनी जेन्ना एक पाताक केलें ती ग्लोरी ती महिमा ताका सोडून गेली आनी तेच आमकां जेजू क्रिस्तान निमाणें आदावान सगळें जोडून दिलां म्हणटाना ह्या संवसारास शांती संतोष मोग अरियेकी. पूण जेन्ना पळय ह्या भुरग्याचें देणें जर तर तुका तो दिना तो जाणा त्या भुरग्याक ह्या संवसाराक आनी ह्या मुखार ह्या संवसारार कालें घडोवंक आसा तें तो बरें करून जाणा. देखून तो ते दिना त्या भुरग्यान ताजेच स्वाधीन आसा जाल्यार तें वर्ते बागच. पळय जेन्ना हांवें वाचल्या प्रमाणे जेन्ना तो सामुएल प्रवादेक एक प्रवाद करता कोण न्हय सावलाक जेन्ना प्रवाद करता सामुएल प्रवादी तेन्ना दावीद राय जल्मूंक ना. तो 8 वर्सां उपरांत जल्मला. तुमी समाल लॅगन पळयल्यार पळय जेन्ना जेरेमियाक सांगता तूं जल्माच्या आदीं सावन तुका जाणा ह्या देवाची जणवाय ही मेन जोडी जाय. बेजार करनाकात. म्हजें उतर म्हजे कडेन विचारूंक ना, म्हज्या बायले कडेन विचारूंक ना. आमकां भुरग्याच्या देण्या खातीर थोड्यांनी हांगा विनंती बरोवन घाल्या. आमच्या कडेन विचारूं ना तांणी अशी बरोवन घालची की ना. देवाचें योजन कितें पयलें आमचें मागणें विनंती करच्या बॉक्सांत कालें जाय. पयलें म्हज्या कुटुंबांनी हे जाय हांगा म्हज्या कुटुंबाच्यांनी आवय बाप म्हज्या कुटुंबाच्यांनी त्या देवाक जाण जायची म्हणली ती विनंती बरोवन घाली जाय. ना जाल्यार जर तर तो म्हजो बावर तितलो विग्गी हांव हांगासर उबो आसा तर म्हाका आशिल्लें देव दिवचो ना गी तो खंडी दितलो. म्हजें आमचे कडेन इसर नासतना तशें कांय करूंक वचूं नजो. जर तर ती त्या देवाची योजना ना जाल्यार तो दिना तितलेंच. देखून जेन्ना विनंती करूंक घालतना आमी कसली गली जाय गे म्हळ्यार जी देवा म्हज्या घरचीं येनात. आज ही पाद्रेबान तो उल्लेख केलो म्हज्या घरचीं कोणी येनात. पयलीं ती त्या देवाक जाणा जावन ती येवन दित ह्या जाग्यार ती आत्म्याची शांती ती आत्म्याची सोडवण ती जोडून दित. ना जाल्यार तो हेमकोंड असो गंध कसो सर्वर तांकां राखून आसा म्हणलें. ती भिरांत आमच्या घरच्यांक आमी हांगासर केन्ना येवन मागचें. आतां मागूंकूच नजो गी म्हणून तुमी म्हणटात कोण ना पूण तें कशें मागचें म्हळ्यार आतां हांवें केन्नाय म्हज्या भुरग्याच्या देण्या उपरांत भुरग्याच्या देण्या खातीर मागचें जाल्यार हांवें कशें बापा तुजी खुशी जावन जेजूची देख काडून गेली हांवें. जेजू बापा तुजी खुशी जावन तुजी खुशी वय जाल्यार म्हाका तूं दी नाजाल्यार दिनाका. तुका दिल्यार तुका महिमा तुका दिना जाल्यार तुका महिमा म्हणलें. हें सत हांव ह्या जाग्यार म्हळ्यार ह्या पवित्र पुस्तका मार्फत हांव जाणा जालो. जेन्ना आमी ह्या कुशेक विरोध येता सगळें तांकां कालें करता वायट करता त्या भुरग्याक हांगा समर्पण दितात. मागीर ते भुरगें जावं बरोबर गांवांत इश्मायली ताच्या गांवांत जशें जुजेक तांणी वेलो तशेंच आमची भुरगीं थंय वचून घोळटेत आसात. हांगा आवय बापूय मागतेत आसात. काल फायदो त्या भुरग्यांचो. ती भुरगीं जेजूच्या आजारपणांत आसात की नात गी म्हणलें आमी ती भिरांत ती देवाची भिरांत आमकां ती उपजोवंक जाय. देखून हें भिरांत म्हाका जेजून ही दिल्या ह्या जाग्यार ह्या
ह्या सेवका मुखांतर ती म्हाका मेळ्ळ्या खातीर त्या जेजूक हांव अर्गां दितां आनी तसो दुर्लभ जेजू मोगाळ उदार म्हणलो म्हजो मोगाळ इश्ट जावन म्हाका मेळ्ळ्या जेजूक हांव एक ह्या ट्रम्पेटा मुखांतर एक गीत गावन ताची स्तुती करता. तुमी सांगता मेळयेत. Ah
प्रेज द लॉर्ड.